सर्वेस्पौरक वखाणणी तारुण्यमयी मा पदवी ताचे निर्णय सात्विक ताच्यो करण्यो न्यायीक सर्वेस्पौरा देवान रासवडकी हातान घेतली 24 ते 4 रोचना देवाक ती तात्वां काडणी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया हांव पातकी सरपदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवाद मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थना सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी दीर घेता तुजो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घालून तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय हें देणें दिसान दीस वाडोवन संपूर्ण एक पावय आनी तुज्या भुरग्यांक बासायल्लें दाय सोडूंक आमकां मोहीक पासान फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणान दोनदूताच्या इतिहासावेले वाचप भावार्थ्यांचो सोमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलें तीं भागां दवरतालीं दोन दूत वराबळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगळ्यांक व्हड मान आसलो तांचे मोदें कोणाक कांय उणें नासलें जांचे लागीं भाटां व घरां आसलीं तीं विकून तांचे दुडू तीं हाडटालीं आनी दोन दुतांच्या पांयाशीं दवरतालीं आनी मागीर जण एकल्याक आपापले गरजे पडमणे हे दुडू वांडटालीं जुसे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो ताका दोन दुतांनी बार्नाबास म्हणजे दीर दिवपी म्हूण नांव घाल्लें ताचो एक बाटाचो कुडको आसलो तो ताणें विकलो आनी दुडू वाडून दोन दुतांच्या पांयाशीं दवरले देवाचें उतर हें आमचो जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजवट चलयता आनी एक फावट वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजवट चलयता वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजवट चलयता पदवेची आंगवसना सर्वेस्पर नेसला आपल्या पेंटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजवट चलयता सगलो संवसार तुवें आलो ना तसो तीर केल्याय औरंगाबादान तुजें शिंवासन गोटुबें आसा सासणाक तान तूं आसाय सर्वेस्परा जबाब वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजवट चलयता सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय मनशाच्या पुताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचें
खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माथे वापरमणे जुवा वापरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून निकोडिमाक म्हळे नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका वारें आपणाक जाय तेवशिल्ल्यान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय पूण तें खंय थावन येता वो खंय वता तें तूं नकळय जो कोण आत्म्यांतल्यान जल्मला ताचें सवें तशेंच पडटा निकोडिमान ताका परत म्हळें हें कशें जावं येता जेजून ताका जबाब दिलो हांव तुका सत सांगतां आमी जाणो तें आमी उलयता आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात तुमकां संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी सत मानिनात सर्गीच्या वस्तूंची खबर सांगीन तो तुमी कशी सत मानशात स्वर्गांत थावन देंवलेल्या आनी स्वर्गांत रावतेल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गांत चडूंक ना जसो मोइसेसान अरण्यान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय ताचेर विस्वास ठेवतेल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्या पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्या देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावन देवान पुताक संवसारांत धाडलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता बाबार्थ्याचो सोमो पयले सुवातेर एका काळजाची आनी एका मनाची आसली ती सगळे आसलें तें भागा दवरताली कोणाक ह्या सोम्या मदें उणें नासलें गरजे प्रमाणे ते दुडू वांटताली ही खरी समुदाय आमी पळयता आनी शुभ वर्तमानान जेजू निकोडिमाक म्हणटा की जेजूचे आपणाचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा आमी मोगाळ भाव भयणीनो गरजे वतांक आदार दिवंक आनी जेजूचेर सदांच विस्वास दवरूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता प्रितुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो भेटयता दाखवलेन दिला म्हज्या वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन
Sasna, sasnang, sasna, sasnang, sasna, sasnang, devak soy, soy. Sasna, sasnang, sasna, sasnang, sasna, sasnang, devak soy, soy. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपतवेदारा देवा बापाक मानदात असलें जावं म्हूण मागात आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा. उपकारी खालसान तुका ही देणी वखता. आमची कालसां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो उपासकांचो योद तुका दिसान दीस पेटोवन आमच्या ओस्कोत सैमान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडकारी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक सोलमोलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावडट्यांक उगडलीं दारां सोडगींची. आमा पापयांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नातार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद दळबार निरंतरीक आयकात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून आनी पवित्र कोद म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वणजातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरा. बावार्ताचो गुडपोर गोठुया. सोम्याचे सो तुझे मरण आमी सोबो रोमतां.
आमी ओथरेकतां तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवकेल्या आमा सवेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सोकल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पटोगीर आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची भातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बदमाशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावर्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडीन आसां, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळसान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर
एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेवणाचे वेळी तुवें उंडो मोडलोय. तुज्याच त्या मांसान तो बोदोल्लोय. कालसिंतलो नाका रोस रोगोचायसो केलोय. उपरांतची सांग पियोंक दिलोय. ये ये जेसू मोगाळा. ये जेसू दोयाळा. ये कुरपी सागोरा. दोनिया बागिवंता. सोडपोतविदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोक सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्याक पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडींत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडींत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटया. आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रोगत दिल्यात. ह्या पोव आमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोद्विदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवा बापा कार्गान दिवया आमी. देवा बापा कार्गान दिवया. अर्गां दिवया आमी. अर्गां दिवया आमी. देवा बापा कार्गान दिवया. जेसू क्रिस्ता कार्गां दिवया आमी. जेसू क्रिस्ता कार्गान दिवया. अर्गां दिवया आमी. अर्गां दिवया आमी. जेसू क्रिस्ता कार्गां दिवया. पवित्र आत्म्यांक अर्गां दिवया आमी. पवित्र आत्म्यांक अर्गां दिवया. अर्गां दिवया आमी. अर्गां दिवया आमी. पवित्र आत्म्यांक अर्गां दिवया. त्रिएक देवाक अर्गां दिवया आमी. त्रिएक देवाक अर्गां दिवया. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव तो. आमेन.